सुखवंती सांगाता मिळता थैसरा सांगा तांचे मोदेगा थैसर सुखवंती सांगाता मिळता थैसरा सांगा तांचे मोदेगा येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे बेसावानी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे बेसावानी वर्ते करतलो जेजू संगी रावो येया तुमी धावो ताचे संगी जिय येया कृपा सोडून जेजू संगी रावो येया तुमी धावो ताचे संगी जिय येया कृपा सोडून मोकरो धैर्य जोडो मोकरो धैर्य जोडो येया तुमी ताच्या पाया तळा येया तुमी ताच्या पाया तळा केसर जोवाती सांगाता मेळटा थैसरा सांगा तांचे मोदेगा केसर जोवाती सांगाता मेळटा थैसरा सांगा तांचे मोदेगा येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे बेसावानी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे बेसावानी वर्ते करतलो जेजू संगी सोलो आसो फाटलो करो ताच्या वेंगेत आसो तासो आसो सोदून जेजू संगी सोलो तासो फाटलो करो ताच्या वेंगेत आसो तासो आसो सोदून जीव जोडो उर्बा वाडो जीव जोडो उर्बा वाडो येया तुमी ताच्या पाया तळा येया तुमी ताच्या पाया तळा केसर जोवाती सांगाता मेळटा थैसरा सांगा तांचे मोदेगा केसर जोवाती सांगाता मेळटा थैसरा सांगा तांचे मोदेगा येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे बेसावानी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे बेसावानी वर्ते करतलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्यासो आमचे एक वर्ड सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू थंय मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो संवसारांत जायतो लोक फटवून पडला जेजू खंय आसा ज्ञान आसून आज नातल्या कडेन जेजूक दवरून म्हणल्या बरी आनी जेजूचें कितें म्हणटात आराधन करनासात स्तुती करनासात ह्या ताका घेवन जेवन आसात साबार जाणांक सत कळीत ना म्हाकाय कळीत नातल्लें जायतीं वर्सां हांव जेजू बाळोक जावन गर्दांच्या गोठ्यांत आसा म्हणून ह्या कुर्सार उमकाळून आसा म्हणून ह्या संवसारांत जेरुजलेमांत आसा म्हणून आनी खंय इमाजेंत आसा म्हणून या खंय इगर्जेंत आसा म्हणून हांव चिंततालो पूण चड आनी चड देवाचें उतर वाचतना आज जेजू खंय आसा म्हणलें सत कळीत जाला आनी तें सत आमी जातना भाव भयणीनो त्या जेजूक ह्या संवसारांत आसतना आमी कशें जोडीचें आपणायचें वळखाचें सतमानचें स्विकार करचें तें आज देवाचें उतर आयकून तुमकां समजतलें देखून सदांच जेजू सवें खंयच्या रुपार आत्म्या रुपार आमच्या सवें तो आसूंक खुशी व्हरता देखून न्हय दोळ्यांक दिसच्या खंयच्या वस्तू रुपार देखून त्या आत्म्याक आत्मा म्हणल्यार बापाक आत्मा म्हणल्यार जेजूक आत्मा म्हणल्यार त्या मजतदार पाराकलेत पवित्र आत्म्याक आमचे सवें सदांच मनांत काळजांत कोणीत आत्म्यांत आमी जोडून जियोंक आमी सुकल्या तर बापा लागचें पुता लागचें आनी पवित्र आत्म्या लागचें भोगसाने मागया
आनी आमकां बापा पुता पवित्र आत्म्याची वळख ना देखून हेरांक ती वळख दिवंक आमी सुकल्या हांव देखून एकामेका लागचे बॉक्साने मागी आनी म्हणया हांव पातकी सर्वपुत्र देवा दुःखा भव भयणीनो मुसुकण्या सारून सांगता मोणाची तोंडात सरू वायट आदरून आनी परिसर अबे सैली पत्ता केल्यात ओ मुजो अपराध ओ मुजो अपराध ओ मुजो बोड अपराध या पासून सदा संपार करी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी दुःखा भवा भयणीनो मुझे कचरमच्या सरस्प्राद लागी विनंती करत म्हण प्रार्थना सर्पदुदा देवमचे काकळूत करून सरमचे पातका मुक्सरम का ससनेच्या जीविताक फवो सोमिया काकलो सोम्या काकलो Krista काकलो Krista काकलो सोमिया काकलो सोम्या काकलो महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा ताता महिमा ससाच ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेसु ख्रिस्ता ताता महिमा ससनाच ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र ताता महिमा ससनाच ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया सर्गीच्या आबो मोगळ बापा तुका कर्याक आनी जा देवा तुज्या पुता जेजू ते आमी वळखत हांव मात न्ही संवसारांत आसतना तुजी करी वळख दिवन आज जिवंत जावन जैते वंत जावन मागीर वंत जावन तुज्या उजव्याक तो बसून आसा म्हणून आमी सत मानता देखून तूं आनी तुजो पूत खंयसर आसात त्याच महिमेंत आमी आसच्याक तुज्या पवित्र आत्म्या मुखांतर सदांनी तिच्या वाटेन सोलोंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी धर्मदूताची कृत्यां अवस्वर 1 ओळ 1 तो 11 पवित्रात्म्याची बसावणी म्हज्या ग्रंथाच्या पयल्या भागांत हे थियोफिला जेसून आपलें काम सुरू केलें तो वळता न्हू ताका सर्गार उबारून व्हेलो तो दीस पर्यंत ताणें केल्ल्या आनी पवित्र आत्म्या मारिफात आपणे विसून काडलेल्या धर्मदूतांक ताणी शिकयलेल्या सर्व संगती विशयांत हांवें बरयलां आपल्या मरणा उपरांतल्या काळार आपूण परत्यान जिवंत जाला म्हण सबार रुजवात्यांनी ताणें तांकां दाखोवन दिलें 40 दीस पर्यंत तो तांकां दिश्टीक पडलो आनी देवाच्या राज्या विशयान
तांचे लागीं उलयलो. एक पावटी ते सांगता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतलें भायर सरून वचनाये बगार बापान बसयलेल्या देण्यांची वाट पळोवन रावा जाय म्हणून ताणें तांकां ताकीद दिली. आनी ताणें म्हळें, त्या बसवण्या विशयांत म्हज्याच तोंडांतलें अशें तुमी आयकलां. जुआवन उदकाचें स्नान दिलें, पूण तुमी आनी थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान घेतल्यात. अशें धर्मदूत सांगता मेळिल्ल्या वेळार जेजू लागीं विचारूंक लागले, सोम्या, ह्याच काळार वे तूं इस्रायलाचें राज्य पुनर्स्थापीत करतलोय? पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें, बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळ घडी समजून घेवचें काम तुमचें न्हय. पूण तुमचेर पवित्रात्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुसलेमांत, सगळ्या जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पंथांत थावन पंथ पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. ताणें इतलें सांगून जातच ते पळोवन आसतनाच ताका वयर वयर उबारून व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखा वयलो ताका एका कुपान लिपयलो. अशें सडत वेताना आनी ते आनीकी मळबाकच दिश्ट लावन आसतना धवे वस्तू न्हेसलेले 2 जण एकचणी तांच्या सरशीन उबे जाले. ते म्हणाले, गलिलेयाच्या मनशांनो, तुमी अशें मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात? हो तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तो जेजू. जसो तुमी ताका सर्गाक सोडून वेताना पळयला तसोच परत्यान येतलो. देवाचें उतार हें. देवाची वडवड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा. नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाकणटा. गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा. नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाकणटा. गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा. नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाकणटा. गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा. नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाकणटा. वडवीक ताची गायता, उपकारां वाटयता. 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 अर्गा मेटोन सोम्याक म्हज्या सदांच गितां गायता. अर्गा मेटोन सोम्याक म्हज्या सदांच गितां गायता. गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा. नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाकणटा. गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा. नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाकणटा. स्तुती ताची करता, मोक्ता सोनी याळता. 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 ताणें केल्ल्या उपकारांक सदांच ऋणी रावता. ताणें केल्ल्या उपकारांक सदांच ऋणी रावता. गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा. नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाकणटा. गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा. नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाकणटा. सेवा ताची करता, कृपा ताची जोडता. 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 ते कोणे दिबेर पडोन सोम्याक नमान करता. कांते कोणी दिगेर पडोन सोम्याक नमान करता. गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा. नवे
नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाकणटा गोड गोड वधू आनी व्हड व्हड ताळी सोम्याक हांव नावाडटा नव नव गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाकणटा एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 1 17 23 एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 1 17 23 पाऊलाचें मागणें आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तचो देव महिमेचो बाप आपणाची तुमकां सारकी वळख मेळच्या खातीर जनवायन भरता तो आनी आपले दर्शन दया करता तो पवित्र आत्मो तुमकां दिव म्हण आमी मागता तुमच्या अंतस्करणाचे दोळे आतां उगडल्यात आसता देवान तुमकां कसल्या बरवशाक आपयलात म्हण तुमी समजजे आपले परजेक म्हण तयार केल्ल्या केदे वर्त्या ग्रेस्तकायेच्या दायजांत तुमकां वांटेली केल्यात म्हण तुमकां कळाजे आपणाचेर बावर्त दवरतल्यांतय तो दाखयता ती पदवी कितली श्रेश्ठ म्हण तुमी जाणा जायजे हेंच म्हजें मागणें हेच पदवे वरवे आपल्या पुताक ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो आनी सर्गा राज्यांत आपल्या उजव्याक सिंहासनार बसयलो सुमेस्त प्राधान्य आनी अधिकाऱ्यां पदव्या आनी प्रभुत्वा वयर क्रिस्त आपले राज्य चलयता ह्या संवसाराचे वा फुडल्या संवसाराचे खंयचेय पदवे प्रास ताची पदवी व्हरते सर वस्तू ताच्या पांयतळाक घाल्ल्या देवान ताका पवित्र सभेचे मस्तक नेमला ती पवित्र सभा ताचीच कूड सगळ्यो वस्तू सर तरांनी संपूर्ण करतल्या वरवीं ती कूड संपूर्ण जाल्या देवाचे उतारें देवाची वडोवका सर्वेस्वराचे जय सर्वेस्वराचे जय सर्वेस्वराचे जय सर्वेस्वराचे सर्वेस्वराचे जय सर्वेस्वराचे जय सर्वेस्वराचे जय सर्वेस्वराचे सोमेस्परजानो नावाडा सोम्या सर्लोकानो अर्घादिया देवा सोमेस्परजानो नावाडा सोम्या सर्लोकानो अर्घादिया देवा सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या मातेवाचो शुभ वर्तमान आवाजवर 28 आणि वळ 16 तावन 20 पर्यंत Matthew's Gospel chapter 28 verses 16 to 20 तेणे 11 शिस गलिल्या गेले जेजून तांकां मेळूंक सांगिल्ल्या दोंगरार येवन पावले ताका पळयता शिसांनी ताका नमस्कार केलो तांचे भितरल्या थोड्यांचो दुबाव तोवळ पर्यंत वसूंक नातलो जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या देखून वसा आनी समेस्पर्जांचें शिस करा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया आनी हांव सदांखाल संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमचे सांगत आसतलो म्हणून उगडास दवरा देवाचें उतर हें वखडी तुका क्रिस्ता आनी हांव सदांकाल संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमचे सांगत आसतलो म्हणून उगडास दवरा तो जेजू खंय आसा
जेजू खंय आसा? हांव खंय आसा? हांव आतां खंय आसा? जल्मातना खंय आसलो? ल्हान आसतना खंय आसलो? शिकताना खंय आसलो? पण आतां खंय आसा? तुमी आतां कोणाक पळोवन आसात? हांगा उबो आशिल्ल्या पदाचेरीक वळखतात की जल्मातना, भुरगो आसतना, शिकताना, ह्या संवसारांत हांगांतल्यान वेताना कोणाक आतां तुमी पळोवन आसात? आतां आशिल्ल्याक न्ही. म्हाका जल्मातना पळयला तुमी, ह्या ल्हान बाळशें आसतना, ह्या बाळक आसतना, ह्या तरणाटो भुरगो आसतना, ह्या शिकताना. हांव आतां आसा देखून तुमी म्हाका पळयतात. हांव मेल्ल्या उपरांत तुमी म्हाका पळयतात. सांगा. तरी आशिल्ल्याक आमी पळयता, नातिल्ल्याक पळोवंक जाता. देखून तो सवाल म्हणजे हे जेजू खंय आसा? आमी पटून पडुल्लो भाव भयणीनो. देवाचे उतर वाचून नियाळ न स्वता मिस्तर गोटू जाणा जाता पर्यंत आमी पटून पडुल्लो. पूण जेजू संवसारांत आसतना बाप खंय आसलो? पयलें हें सवाल. जेजू संवसारांत आसतना बाप खंय आसलो? देखून माथ्याच्या वांजेलांत वचोर सोवळ नो. जेजून संवसारांत आसतना आमकां बाप खंय आसा म्हणून दाखोवन दिला. खंय आसा ऐका. तर तुम्ही अशें मागा, अशें मागा. आमच्या बापा सर्गींच्या, आमच्या बापा सर्गींच्या. तरी बाप खंय आसा? कीर्तन 115 आणि वळ 3 कितें म्हणटा ऐका. कीर्तन 115 आणि वळ 3, Psalm 115 verse 3. आमचो देव सरकार आसा. आमचो देव खंय आसा? या लुका सवांजेला वचवर 10 वळ 21 कितें म्हणटा. लूक चॅप्टर 10 verse 21. जेजू संवसारांत आसतना बाप खंय आसलो? ऐका. तेच घडये जेजू पवित्रात्म्या ते संतोषान बरोवन म्हणालो, बापा सर्गा संसाराच्या धन्या. थंय जेजू म्हणटा बापा सर्गा आनी संसाराच्या धन्या. तरी बाप खंय आसा? पूण जेजू संवसारांत आसलो, पूण आतां आसाय. जेजू संवसारांत आसलो, मनीस जावन आसलो. मनशाचें रूप घेवन तो आसलो. देखून आमी गायता, शब्द मनीस जालो, सर्गींत तो देवलो, बापान ताका धाडलो, तारोक तो जालो. शब्द मनीस जालो, सर्गींत तो देवलो, बापान ताका धाडलो, तारोक तो जालो. मनशाचें रूप घेवन मनशाचें सडवण कर जेजू सर्गाक सोडलो. जेजू सर्गाक सोडलो. अल्फा ओमेगा, पयलो निमान, रंबानीयन जावन देव. तो खंय तावन आयिल्लो थंयसर तो फाटीं गेला. खंय तावन तो आयिल्लो? जोन समजला वचो 3 आणि वळो 13 सांगता. जॉन चॅप्टर 3 verse 13. सर्गींत हांव देवून आयिल्लो. सर्गींत हांव तो देवून आयिल्लो. मनशा पूत तो मनशा पूत संवसारांतच रावोंक ना. हेर कोणी हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना. तो सर्गा सोडून गेला. सर्गींत हांव देवून आयिल्लो मनशा पूत सर्गाक सोडून गेला. भाव भयणीनो, देखून जेजू खंय आसा? सर्गार आसा. हें सत आज आमी जाणा जावी. हाज्या पयलीं तुमकां गुंडाळ्यान हांवें तुमकां दाखोवन दिला. जेजू आसा आनी तो सर्गार आसा. आनी सर्गार खंय आसा? मार्काच्या वांजेलांत वचो 16 वळ 19 ऐका. मार्क चॅप्टर 16 verse 19. मार्क 16:19. अशें तांचे लागीं उलोवन जाल्या उपरांत उपरांत सोम्या जेजूक सर्गाक उपान घेतलो.
थंय देवाचे उजवे कुशी ताणे बसका घेतली. जेजूक सर्गाक उबान वेला आणि थंय देवाचे उजवे कुशी देवाच्या बापाच्या उजव्या कुशीन ताणे बसका घेतली. तो बसोन आसा. तो सर्गार आसा. तो सर्गा सोडून गेला आणि बापाच्या उजव्या कुशीन तो बसोन आसा. आणि बाप आणि पुत दोघी सर्गार आसात. ते संवसारांत कोण आसा? संवसारांत कोण आसा? देखून जुवांच्या वांजेलांत वचो 14 वळो 16 आणि 17 जेजू म्हणटा जॉन 14:16-17 तवळ आ. हांव बापा लागीं हांव मागतलो. बापा सशी वेता. तो तुमकां तुमच्या बापा सशी म्हज्या बापा सशी हांव सोडून वेता म्हणांगीन आपल्याशी सांग. पूण तसो जेजू कितें म्हणटा हांव बापा लागीं मागतलो. मागतलो. तो तुमकां एक तो मसतदार तुमकां एक दितलो. मजतदार दितलो. आणि हो आणि हो तुमचे सवे सदांकाळ आणि रावतलो. हो तुमचे सवे सदांकाळ आणि हो रावतलो. तुमचे सवे तुमचे सवय सदांकाळ रावतलो. सदांकाळ रावतलो. तरी तुझे सवय म्हजे सवय आमचे सवय सदांकाळ रावता कोण? ताणे बसयल्लो बापा लागीं मागून धाडिल्लो पवित्र आत्मा. देखून ताच्या दुसऱ्या वचपांत एफेसकारां पयल्या पत्रांत अवसर 1:17 सांग पावल कितें मागता पळय एफेसकारां खातीर कितें मागता ऐका एक घडी. एफिशियन्स चॅप्टर 1:17 आमच्या सोम्य जेजू क्रिस्तसो देव महिमेचो बाप आपणाची तुमकां सारकी वळख मेळचे देखून खातीर बापाची सारकी वळख दिवचे खातीर पुताची सारकी वळख दिवचे खातीर तुमकां जानवायेन भरता तो जानवायन भरता तो आणि आपले दर्शन दया करता तो आणि आपणाचे दर्शन दया करता तो. पवित्र आत्मो तुमकां दिवंक पवित्र आत्मा तुमकां दिव म्हणून आमी मागताव. आमी मागता. देखून ह्या दिसांनी जावं पुरो भाव भयणीनो वस्तेरेत्रा वेळा जावन शुक्राच्या शनिवाराच्या रेत्रा वेळा परत्यान परत्यान सांगता मागा पवित्र आत्म्या खातीर. तुका आनी म्हाका आमकां सारकी बापाची वळख दिवच्या खातीर जेजूची वळख दिवच्या खातीर मागा पवित्र आत्म्या खातीर त्या देण्या खातीर. आनी संपूर्ण वळख संपूर्ण सत तो तुका दित कळीत करतलो. जुवान संजेला वचो 16:13 जेन्ना स्वताचो पवित्र आत्मा येतलो तो तुमकां अर्ध्या कोऱ्या इल्लेशा ऐका सतासो पवित्र आत्मो आयलेल्या वेळार सतासो म्हळ्यार सत म्हळ्यार बापाचो आत्मो सत म्हळ्यार जेजूचो आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सता तुमकां तो संपूर्ण सताक वन पायतलो. वन पायतलो. देखून आज आमी त्या देण्या खातीर मागाचे पवित्र आत्म्या खातीर मागाचे आनी येवच्या हप्त्यान 3 दीस ब्रेस्त शुक्र सोनवार 3 दीस हांगासर सकाळीं 8 ते 4 वरां पर्यंत आमकां वर्त बरो अवकाश आसा. तें देणें जोडूंक आपणावंक आनी संपूर्ण तरान ह्या पवित्र आत्म्याच्या देण्याक आपणावन बापा आनी पुताच्या एकवटांत येवंक रावंक जियोंक. देखून ताच्या पयल्या वचपांत आमी आयकुया अपोस्तलाच्या कृत्यांत अवस्वर 1 आनी वळी 1 ते 11 सुरत अपोस्तलाच्या कृत्यांत कितें बरयलां ऐका. पवित्र आत्म्याची बसवणी पवित्र आत्म्याची बसवणी केल्या. देखून आमी कितलेय पटी हांगा येवन कितलेय पटी देवाचें उतर आयकून फाटीं वेता काल आमच्यो संवसारीक गरजो घेवन येता भाव भयणीनो आमकां कांय फायदो ना. पूण बसयल्या त्या पवित्र आत्म्याक आमी घेवन वेता तुमकां ना एकसुरपण ना भे ना भिरांत ना कावजेनी ना आकांत. खाली आमी उल्लेख केलो वस्तेरेतेरेंत आमी उल्लेख केलो. शांती तुमकां संतोष तुमकां उल्हास तुमकां मोग तुमकां मायपास तुमकां दया तुमकां काकलो तुमकां धैर्य तुमकां बोळ तुमकां गिन्यान तुमकां समजोवणी तुमकां आनी कितें कृपा तुमकां सत तुमकां उजवाड तुमकां जिवीत तुमकां. काही एक वांटो न्ही सगळें तुमचें जाता. पवित्र आत्म्याक आमी देण्या रुपांत जोडलें सगळें हांव सांगता न्ही सगळें म्हजें जालां. हें सगळें म्हजें जालां. देखून हांव विंगड म्हाका मोग जाय म्हाका शांती जाय म्हाका समाधान जाय म्हाका संतोष जाय म्हाका उल्हास जाय ना. पवित्र आत्मा आसा म्हणटा ना सगळें तुजें थंय बरोवन बरोवन तुज्या मापान तूं जोडताय. देखून आतां आयका म्हज्या ग्रंथाच्या पयल्या भागांत थियोफिला जेजून आपले काम सुरू केले हे ग्रंथाचो पयलो भाग म्हळ्यार रसा लुकाचो वांजेल बरयल्लो कोणे. हे आपोस्तलाचीं कृत्यां बरयल्लीं कोणे
तांदूळ आसा पुऱ्या कामां सांपावलाची जाल्यार बरयलां लुकान. देखून ते म्हज्या ग्रंथाच्या पयल्या भागांत म्हळ्यार लुकाच्या त्या वांजेलांत जेसून आपले काम सुरू केले तवळतावन तवळतावन ताका सर्गाक उपानवेलो तो दीस पर्यंत थंयच बरयलां, सुरूच बरयलां. संवसारांत आसतना ताणें कितें काम केलें, कसलीं अजापां केलीं, विजमितां केलीं, कट बरयलां. मात न्ही थंय पयल्या वळेन ते सांगता ताका सर्गार ताका उपानवेलो सर्गाक उपानवेलो तो उबान दीस वेला. पर्यंत. देखून कोणाक सांगताले जेजू ना संवसारांत, मनशा रुपार जेजू ना. जेजू सर्गार उबान वेला, तो बापाच्या उजव्या बसोन आसा, तो सिंहासनाचेर बसोन आसा. एक न्ही साबार दाखले आतां तुमच्या मुखार दवरता. ताका सर्गाक उबान व्हरता पर्यंत ताणे केल्ल्या आणि पवित्रात्म्या मार्फत आपणे विंचून काढलेल्या धर्मदूतांक ताणे शिकयलेल्या सर्व संगती विशांत हांवें बरयलां. ताणें केल्ल्या मात्र न्ही, ताणें बसयल्ल्या त्या पवित्रात्म्यान जोडिल्ल्या त्या धर्मदूतांनी कितें केलें त्या विशयान हांवें बरयलां. आपल्या मरणा उपरांतल्या काळार आपूण परत्यान जिवंत जाला म्हूण साबार रुजवात्यांनी ताणें तांकां आता दाखोवन जिवंतपणाच्यो दिले. रुजवात्यो जायत्यो आमी आयकल्यात वय मू. पासकां पेस्ता उपरांत हर एका शिकोवण्यात आयकोन आहे. तूं कितले फावटी दिश्टी पडलो, आयच्या शुभ अर्थमाने थंय वयर बरयलां दिश्टी पडटा. सर्गाक वयच्या पयलें तांकां दिश्टी पडना, तांच्या मुखारच तो ताच्या दोळ्या मुखारच सर्गाक सोडून वता. तो जिवन जाल्ल्या विशयान ती साक्ष आसात, तो सर्गाक सोडून गेल्ल्या उपरांत ती साक्ष आसात, सो सर्गार आसल्या विशयान ती साक्षी आसात. देखून आतां तो खंय आसा म्हणलें जाणा जाल्ल्या उपरांत त्या जेजूक पळया, जिवन जाल्ल्या जेजूक पळया, महिमेवन जाल्ल्या जेजूक पळया, जैतेवन जाल्ल्या जेजूक पळया. न्ही गर्दनाच्या गोट्यांत तो आनी बाळोक जावन ना. म्हाका समजना संवसारांत कित्याक बाळोक जेजूक मुखार दवरून लोकांक थंयसर फटयतात म्हणून. कित्याक ताका कुर्सायल्या जेजूक मुखार दवरून ताका लोकांक फटयतात म्हणून. आज ताणें कितें केलां त्या विशयान तुमी समजया लोकांक. पूण तो खंय आसा आज आमची दिश्ट कोणाचेर आसाची. कोलोसाकारांक बरोवन सान पावल सांगता आवस्व 3:1 तुजी म्हजी आमची दिश्ट बाळोक जेजूचेर आसा जेगे, कुर्सायल्या जेजूचेर आसा जेगे, या जेजूचो पोंड जेरुसलेमांत आसा त्या पोंडाचेर आसा जेगे, या तो बेतलेमांत जल्म आलो म्हणून बेतलेमाचेर आसा जेगे, या तो नासरेतांत व्हड जालो म्हणून नासरेताक आसा जेगे, त्या कोपेलांत या तेंच्या जेरुसलेमांच्या टेंपलाक आसा जेगी. तुजी म्हजी आमची दिश्ट खंय आसा जैका. क्रिस्त सांगता जर तुम्ही जिवंत जाल्या ही पळय कोण पळय क्रिस्ता सांगता जिवन जावनातली ती बाळोक जेजूकान घेवन आसात. हांगा देवाचे उतर सारकें सांगता क्रिस्त जिवंत जेजू ते खरेंच तुमी जिवंत जाल्यार जिवंत जाल्यात तर उठल्यात जाल्यार सर्गींच्यो वस्तू तुम्ही अत्रे आसता न्हू आमी सगळ्यांच्यो वस्तू अत्रे गाजे. तो वैभव, ती महिमा, ती ससनाची जिणी आमी अत्रेगा थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. खंय आसा. देवाच्या उजव्याक बसून आसा. थंय बसून आसा. देखून सगळीची ग्रेस काय आपणाया अत्रेगा. आणि आमी आमच्या काय म्हणटा तो पोट्ट दोळ्यांनी या आमच्या दोळ्याच्या या कुडीच्या दिश्टीन आमी पळयता ना. आमी भावार्थाच्या दिश्टीन आज पळयची जेजूक. भावार्थान बरोल्लो स्तेपान, पवित्र आत्म्यान बरोल्लो स्तेपान. आमी वाचता Acts chapter 7:55. पळ्यांनी ताका थंय महिमेवन जाल्लो, जैतेवन जाल्लो, जिवन जाल्लो, सर्गा सोडून गेल्लो जेजू कसो ताका दिसता पळय. ऐका Acts chapter 7:55. पूण स्तेफान पवित्र आत्म्यान भरून हे सकट कळी जाता पवित्र आत्म्यान भरल्यार मात बाबा ही सता एक गोटी हे मिस्तेर ही सकट ही जाणवाय तुका सगळींची जाणवाय तुका मेळटा पवित्र आत्म्यान तूं भरल्यार मात्र ना मेळना. हांगा स्तेफान पवित्र आत्म्यान भरला, सर्गाक दिश्ट लावन आणि रावलो. पवित्र आत्म्यान भरल्यांची दिश्ट सर्गार आसता, धरणीर आसना, संवसाराचेर आसना. हे एक तुमी उडा आसता. देखून ओडोली भावान उल्लेख केलो, सान पावलांनी उल्लेख केला पवित्र आत्म्यान भरलो सान पावलो हो संवसार कितें म्हणटा कोयर म्हणटा. कित्याक ताची दिश्ट ह्या संवसाराचेर न्ही, ताची दिश्ट आनी जेजू संवसारांत आसतना ताची दिश्ट संवसाराचेर ह्या धरणीचेर नातिल्ली, ताची दिश्ट सदांच सर्गाक दिश्ट लावन तो जावं दी उंडो मोडटाना जावं दी ह्या 2 माश्टल्यो 5 उंडे कुडके कन 5,000 जाणांक वांटताना जावं दी
ह्या बापान ताका उगडापी गेली सता त्या बापाक अर्गां दिताना जावं दी सर्गा संवसाराच्या धनिया म्हणून त्याची दिश्ट सर्गार आसता. आनी हांगा आमी वाचता कितें करता स्तेपान सर्गाक दिश्ट लावन रावलो स्तेपान पवित्र आत्म्यान भरला सर्गाक दिश्ट लावन रावला तवळ तवळ देवाची महिमा आळे पळया पवित्र आत्म्यान भरलेल्या स्तेपानाक कितें पळोवंक मेळटा देवाची महिमा आणि जेजू आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो असलेलो ताका दिसलो. खंय आसा देवाच्या उजव्याक उबो असलेलो ताका जैत्य कडेन दिसलो. बसला म्हणटात पूण हांगा जेजू देवाच्या उजव्याक उबो असलेलो ताका दिसलो. कित्याक तो उबो रावला हांगा जैत्य कडेन तो बसला उजव्या बसला सिंहासनाच्या बसला पण हांगासर पवित्र आत्म्यान भरलेल्या स्तेपानाक जेजू उबो रावल्लो दिसता खंय. कित्याक उबो रावला स्तेपानाक स्वागत करूंक. वा शाबास म्हणूंक म्हाका तूं वळखतालें तुजी दिश्ट म्हजेर तुवें दवरल्या म्हणून तुजो आत्मो तुवें म्हाका दिलाय म्हणून हे मारतेर मोर म्हजे खातीर तूं मरताय म्हणून हे रगा तूं म्हजे खातीर वारयताय म्हणून सताक तूं साक्ष जावन जियेताय म्हणून खरेंच तूं म्हजो फाटलावदार म्हूण तूं रुजू करताय देखून. जेजू उबो रावला मात्र न्ही देवाची महिमा पळयता खंय धर्नीर न्ही सर्गार. देखीक निमतीन कसं ह्या जेजू आसा तो जिवंत जाला तो सर्गार सोडून गेला आनी बापाच्या उजव्याक बसोनी आसा आनी हांगासर दर्शनांत स्तेपान ताका उबो रावल्लो पळयता. देखून हे सत जायत्यांक कळीत ना देखून तो चिंतात जेजू खंयच्या एका वस्तूंत आसा एका इमाजींत आसा एका पिंतुरांत आसा. हें पिंतूर खाली उगडास जिवांत जेजूच्या हाका उडासाक मात तितलेंच. कालच्या शिकवणीत ती बाबा विक्रमान जायत्यांक दाखले दिले जुवांच्या वांजलान जायते गुर्त आसात. उजवाड असो गुर्त आसा बऱ्या गवळे असो गुर्त आसा दाखवले असो गुर्त आसा आनी कितें सबार गुर्त दिल्यात. ते गुर्त खाली तुका सूचना मात्र मंगळूರಿಗೆ 30 किलोमीटर बरयलां तो पत्राधर मंगळूರಿಗೆ ते मंगळूर जाता हांगा थंय वचूंक आसा मुखार म्हणून वेताना खाली सूचना मात्र संकेत मात्र एक सिंबल म्हणटा आमी खाली जिवन जेजू मात्र आमी तुमच्या मुखार एक पिंतरा रुपार म्हळ्यार पिंतुरा रुपार दवरला कित्याक तो खंय आसा म्हण तुमी समजाचे तो वाऱ्या रुपार ना भाव भयणी. थोड्यांक पिंतुरी पळोवंक नाका पळय तांणी चिंची जेजू वाऱ्या रुपार आसा या खाली खंयच्या उजवाडा रुपार आसा या खंयच्या सता रुपार आसा. हें उजवाड सत आत्मो मनशां थंय येवन बिडार केल्या शिवाय तुका ताजो अनुभव जायना. देखून संपूर्ण तरान मनशां थंय येवन तांणी बिडार करची. देखून आत्तां हांवें सांगलें पवित्र आत्मो तुजे थंय आयलो जाल्यार सत तुजे थंय न्हीद तुजे थंय मोग तुजे थंय आनी शांती तुजे थंय समाधान तुजे थंय धैर्य तुजे थंय बोळ तुजे थंय जानवाय तुजे थंय कृपा तुजे थंय उजवाड तुजे थंय जिवीत तुजे थंय प्रत्यक्ष जाता. देखून हांगा दोळ्यांक दिसता स्तेपानाक जेजू दोळ्यांक दिसता की ना ती वास परतून वास नाजाल्यार आमी थोडे फावटी आमी पळय थोडे आसात थोडे इतले हे मूर्ख आसात की तांकां आत्मीक म्हळ्यार तोळे धांपून सगळें पुराय दिसानांतलें पुराय आत्मीक. हांगा ऐका पूण स्तेफन पवित्र आत्म्यान भरिल्लो स्तेपान सर्गाक दिश्ट लावन रावलो. दोळे उक्ते करता ताजी दिश्ट सर्गार आसा तवळ देवाची महिमा तो ताज्या दोळ्यांनी देखता आनी जेजूक देखता देवाच्या उजव्याक उबो असलेलो ताका दिसलो. मनशा पुता रुपार उबो आसलो तो देखता न्ही एका सावळे रुपार जेजूक तो देखता ताणें पळयलो म्हणटा देवाचे उतर. देखून आज आमकां जायते कडेन आयकूंक मेळटा कसो तो सर्गा सोडून गेला तुमी पळयतात तसोच देवून येवसोय तुमी पळयतल्यात म्हणटा देवाचे उतर. रेव्हलेशन चॅप्टर 1:7 उगडापांच्या बुकांत 1:7 पळय तो येता कुपा बराबर येता तो सोडून गेला न्ही पाटी येता न्ही तो येता मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें कुपा वयर तो सोडून गेलो म्हणून आयच्या शुभ वर्तमानांत कुपान ताका कितें घालो
वेडो घालो म्हणून. पूण आतां फाटी येता न्ही, तो येता कुपां बराबर हर एकलो ताका पळयतलो. पोळ्यांनी बरयलां हर एकलो ताका पळयतलो. ताका पळयचे जाल्यार ताणें आसाचें की ना? बाळ ओग जावन पळयताले की लोक, कुर्सा रूम काडचो पळयताले की. तो कुपां बरोबर येताना ताका पळयतलो. मागीर मेमन जाल्ल्या जेजूक पळयतले, जिवन जाल्ल्या जेजूक पळयतले, जैत्यवान जाल्ल्या जेजूक पळयतले. मात निसर्गा संवसारच्या कितें म्हणटात सौम्या सोडवंदराक ते पळयतले. कितें बरयलां? पळय तो येता कुपां कुपां बराबर. बराबर तो येता. हर एकलो ताका हर पळयतलो. एकलो ताका पळयतालो. ताका कश्टिल्यांचे दोळे ताचेर पडतले. आनी बरयलां हांगा कश्टिल्यांचे दोळे, तांची दिश्ट, तांची नदर कितें करतली? ताचेर पडतले. ताचेर पडटली. संवसारांतल्यो सगळ्यो परसा ताचे खातीर विलाप करतल्यो. पळयतल्यो. मागीर तांकां कळटलें आमी कुर्सायल्लो, आमी कश्टिल्लो, आमी दगदिल्लो वच म्हणून. त्या दाळा संवसारांतल्यो सर परसा परसा ताचे खातीर विलाप करतल्यो. विलाप करतल्यो. खंडीत जावन हे करतले. खंडीत जावन हें करतले. आमेन. आमेन. बरयलां. तिकडे सत मानून घ्या. वडोली भावान सांगलें न्ही की जेजूक जेजूक दाराय, वो दुबाव तो दुबाव, हें सवाल तें सवाल कळ्ळें तुमकां? जेजू एकवटान तुमी आसा जाल्यार, जेजूक तुमी सोमी म्हणून स्विकार केला तर ताचे तुज्या खातीर म्हज्या खातीर रगत व्हरून कुर्सार म्हणून आमच्या पातकांच्या बॉक्सान ताणें जोड दिलां जाल्यार कित्याक तुमकां ही उरलीं सवालां? ती सैतानान घालची तुमच्या मोतींत. हांगा वस्ते त्या वेळा हांवें सांगलां सैतानाक तुमी कितेंय केल्यार जाता, पूण ताजें उतार आयकल्यार ताका जायना. देवाचें उतार परगट जाल्लें ताका जायना. कोरिंथांकां पयल्या दुसऱ्या पत्रांत वचो 4:3 आनी 4 सांगता, सुवार्थेंत आसलो उजवाड तुमी पळोवन जो देखूनचो तुमी उडयले. खालच्या शिकवणेंत ती भावान हांगा बरो एक दाखलो दिलो. हांगा तुमी सुरू येतात गायन चलता, दनपारां गायन चलता, मदें मदें गायन चलता. ती स्टार्टर्स केल्ल्या बरी म्हणून. थोड्यांक स्टार्टर्स केल्ले आसतना पोट भरता, मागीर मेन कोर्स नाका. तशें म्हळ्यार देवाचें उतार नाका म्हणून एक बरो एक दाखलो दिवन ओपार म्हणल्या बरी समजूच्या रितीन सांगलें काल भावान. हांगा कितें म्हणलां? आमी परगट करता ती आमी सुवार्ता. परगट करता ती सुवार्ता. थोड्यांक ती दंपलेली आसा सपाजानाक जाल्यार सुवार्ता नाका, उतार नाका. फादर खाणयो सांगा, जोक सांगा, पूण कसलीं कांतारां म्हणा, कितले धाकले दिया, उतार नाका. हांगा देवाचें उतार सांगता आमी परगट परगट करता ती करता सुवार्ता, शुभ वार्ता. थोड्यांक दंपलेली आसा कोणाक जाल्यार दंपलेली आसा तर नासाचे वाटेक लागलेल्यांक मात्र ती दंपलेली आसा. कोणाक पळय देवसरान ताची कन्न घेतल्यान तांकां देवाचें उतार दंपलेलें आसा. कित्याक? सुवार्थेचो उजवाड. सुवार्थेंत आसा उजवाड, सुवार्थेंत आसा मोग, सुवार्थेंत आसा कुरपा, सुवार्थेंत आसा सत, सुवार्थेंत आसा जानवाय, सुवार्थेंत आसा सकत, सुवार्थेंत आसा काकलूत, सुवार्थेंत आसा सकड पवित्रपण, भाग्यवानपण आनी जिवीत. हें तुमी तांणी पळय पळय न्हय मात्र न्ही जोडी न्हय म्हणून ह्या संवसाराच्या ह्या संवसाराचे अधिपती अधिपतीन म्हणजे देवसारान तांचे अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्यात. अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्या ना. कितले उतार दिवन दिवन फाटल्या 32 वर्सां जावन भोवमान दिल्लें उतार. कालच्या दिसा भावान हांगा सांगलें ते उतार आयकोन आयकोन हे 4 जाण भाव हांगा उतार दिवंक तांकां देवान तयार केला. आयकोन म्हाका आतां ही उडास आसा, हे 4 जाण भाव हे उतार आयकोन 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 ते सत म्हूण मानून घेवन आज जेजूक वळखोन आज ते देवाचे उतार दिवंक शकतात. तुमी कित्याक सकनात? अर्थ कित्याक? अर्थ कितें? ह्या कानांत आयकोन त्या कानांत सोडटात दादले. बायल मनशां दोनी कानांत आयकतात, तोंडांत सोडटात खबऱ्यो करून. भुरगीं कानांत आयकतात, दोळ्यांत आयकतात, नाकांत आयकतात, तोंडांत आयकतात, खंयच्यान आयकोन जाता आयकतात, मागीर खेळून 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 पुरे सोडटात. तुमकां आयकतना बेजार जाता. आमी आमच्या भुरग्यांक हिसका लागिल्ल्यांक सारकें आमी शिकना जाल्यार आमी तांकां जोर करता. हांगा कितलेशे देवाचे उतार दिवन दिवन तुमी कितले शिकल्यात? ते जोर करची की नाका. तुमच्या भुरग्यांक तुमी शिकनातल्या जोर करतात. हांगा बोबमान परत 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 उस्तून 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 दिल्ली सतां तुमी आनीक मानून घेनात. तुमकां आनीक कळनात. जोर करची की नाका. कित्याक बेजार? देखून ह्या संस्थेच्या अधिपतीन तुमच्या मनाक कुर्डी केल्यांत. देखून सुवार्थेंत आसलो उजवाड तुमी पळय न्हय म्हणून ताणें केल्यांत.
देखून वावडाला सांगले देवाची वळख मेळच्या खातीर जेजूची वळख मेळच्या खातीर सा पॉल कितें बरयता परत वास दुसऱ्या वास 15 वर एफएस घरां बयल्या 15 वर 1:17 आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्त असो देव महिमेचो बाप सोम्या जेजू क्रिस्त असो देव महिमेचो बाप आपणाची तुमकां सारकी वळख मेळचे ताची खातीर वळख तुमकां सारकी जावचे खातीर जाणवायेन भरता तो जानवायन भरता तो आणि आपले दर्शन दया करता तो मात्र जानवायन भरल्यार पावना आपणाचे दर्शन दया करता तो पवित्र आत्मो तुमकां दिव म्हूण आमी मागताव देखून आमी म्हणटा जानवायन तुज्या भर मनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका देवंक तुका सेवा जानवायेन तुज्या भर मनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका देवंक तुका कित्याक आत्मो जानवाय असो आत्मो आयजा चॅप्टर 11 वर्स 2 कितें म्हणटा 2 and 3 इसायाच्या बुकांत वाचवर 11 2 and 3 कितें म्हणटा ऐका सर्वेस्पराचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो तो आत्मो तुका देण्या रुपात दिला वयतर तुजेर येवन देवन रावला तर जाणवायसो आणि जानवाय आत्मो ही जानवाय तुका देवाची वळख करून दिता जेजूची वळख करून दिता आज म्हाका बापाची वळख जाल्या पुताची वळख जाल्या सर्गीच्या राजाचे गुट आतां मिस्तर म्हाका कळीत जाल्या जाल्यार कोणी कळीत केल्यात सेमिनारींत आसतना म्हाका कोणी कळीत करूंक ना ह्या जाग जावन 5 वर्सां हांव सेवा दिवन आसतना म्हाका कळीत करूंक ना खंयच्या शिकोनदारान म्हाका कळीत करूंक ना आज म्हाका येसर गुट हे मिस्तर कळीत जाल्यात पवित्र आत्म्याच्या जानवाय वरवीं पवित्र आत्म्यानी सतां गुट मिस्तर जानवाय आत्मो तुमचेर येतलो आणि समजणेचो आत्मो मात न्ही ती जानवाय तुका समजोनी दितली गिन्यान दितली बुद्धीसो मात्र न्ही तो तुका मात्र बूध शिकोवचो न्ही म्हळ्यार बूध शिकोवचो म्हळ्यार बुद्धीचो म्हळ्यार समजता न्ही कितें तुका बूध शिकयता म्हळ्यार तशें न्ही एक बाळ बूध आसा आनी एक बूध बाळ आसा वय मू बूध बाळ उपकारा पडटा बाळ बूध कळ्ळें बूध बाळ उपकारा पडटा बाळ बूध नासाक व्हरता वय मू पळया न्ही समजता तुमकां बुद्धीचो आत्मो आणि पदवेचो आत्मो पदवेचो आत्मो आतां आमी अशें उलयता जाल्यार बेश्टेनी भियान उलयता गे ओ पवित्र आत्मा आमच्या मुखांतर उलयता जाल्यार तो पदवेन उलयता मागीर तुमकां आयको मेळटलें आयच्या शुभ वर्तमानांत सर्गा संवसारा बापान म्हाका ती पदवी दिल्या तीच पदवी हांव तुमकां म्हज्या शिसांक दिता वसा सगळ्या संवसारावर वसा बापाची वळख करा पुताची वळख दिया पवित्र आत्म्याची वळख दिवन तांकां पवित्र करा पवित्र स्नान दिया आतां पवित्र स्नान म्हणटा उदकान बुडलेले आसतना तुमी पवित्र जायनात बापाची खरी वळख जाताना पुताची खरी वळख जाताना पवित्र आत्म्याची खरी वळख जाताना तें सारकें स्वरूप तूं आनी हांव आमी जोडटाना आमी जाता पवित्र त्या मात्र आमी म्हणयात आमी पवित्र स्नान जोडला घेतला म्हणून साबारदान चिंता बुडोवन काडल्यार पवित्र स्नान म्हण तो पवित्र स्नान न्ही खरेंच तूं पवित्र जाताय बापाक वळखून खरेंच तूं पवित्र जाताय पुताक वळखून खरेंच तूं पवित्र जाताय पवित्र आत्म्याक आपणावन तें जावन आसा पवित्र स्नान हें स्नान जोडीचें जायते फावटी सांगलां न्ही आनी कोणें जुवां बाबतींत सांगूं ना हांव तुमकां उदकान स्नान दिता पूण म्हज्या उपरांत एकलो येतलो तो तुमकां उज्यान आनी आत्म्यान स्नान दितालो म्हणटना उज्यान आनी आत्म्यान म्हणटाना पळय संपूर्ण तरेन तुका नितळ जावन मनांत बापा सारकें मन पुता सारकें काळीज पवित्र आत्म्याची सकत करपा तुजें थंय कुडींत बिडार करनासतना तें जाता तुजें पवित्र स्नान देखून आतां फाटीं यायच्या पयल्या वचपाक आनी मुखार वास 40-30 पर्यंत तो तांकां दिश्टी पडलो आणि देवाच्या राजा विशान तांचे लागीं उलयलो परतान दिश्टी पडलो कित्याक तांणी दिल्ली शिकोवन तांणी खंय विसरून जो मानून घेजे सत मानून घेजे म्हणून जिवन जावनी तो दिश्टी पडलो एक पावटी ते सांगाता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतले भायर सण वचनाये मात न्ही तांणी दिश्टी पडल्यार हांकां बूद येवना तो संवसारान 3.5 वर्सां आसो न्ही जायती शिकोवन दिल्यार हांकां बूद येवना न्ही जाय की देखून तो तांकां सत्राय दिता तुम्ही जेरुसलेम म्हटलं भायर वचनाकात बगार बापान बसयलेल्या देण्याची बापान बसयलेल्या देण्याची वाट पळोवन ते देणे आपणायल्ले उपरांत तांकां बूद आयिल्ली ताचे पयलीं येवना जेजून शिकोवन दितना तांकां बूद येवना साबार पटी तांकां कशें कितें तांकां देखून परतून जेजून तांकां बरें विंगड जाग्यार विवारसून तांकां सांगाचें पडलें ओपाऱ्या मुखांत जिवन जाल्ल्या उपरांत तांकां बूद येवना भाव भयणीनो देखून आतां म्हाका समजता ओ पवित्र आत्मा तुमी घेतल्या शिवाय तुमकां बूद येना म्हणून बेजार करनाकात
पवित्र आत्मा तुमकां मेळोन जाल्यार आनी कितें तुमी भिवकूर रे, आनी कितें तुमी संवसाराक चिटकोन जिवचे, आनी कितें तुमकां कितें म्हणटात जेजूचो सांगात ना ताजे एकवट ना ताजो मोग ना ताच्या खातीर जिवंक तुमकां खुशी ना. देखून जेजू हांगा म्हणटा जेरुजालेम म्हणटा तुमी भायर वसा न्हय बगार बापान बसयलेल्या देण्याची बापान बसयलेल्या देण्याची वाट पळोवन रावसे म्हूण. आतां बापान बसयलेलें देणें कितें? लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 26 आनी वळ 40 आनी 9 ऐका. बापान बसयलेलें देणें कितें म्हण थंय बरयलां. लूक चॅप्टर 24:49. म्हज्या बापान बसयलेले ते देणे म्हज्या बापान बसयलेलें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलो. हांव तुमचेर पाठयतलो. पूण सर्गीतावन येवचे सक्तेन बापान बसयलेलें देणें जावन सर्गीतावन येवची सकत त्या सक्तेन तुम्ही बळवंत जायसर. सर्गीतावन येवच्या त्या सक्तेन तुमी बळवंत जायसर. तुम्ही शहरांतच रावसे. हांगा तेंच बरयला बापान बसयलेलें तुमी देणें जोडटा पर्यंत जेरुजालेमांतल्या तुमी भायर सन वसा नये. भायर सर वसा न्हय. बगार बापान बसयलेले देण्याची वाट पळोवन रावसे म्हूण ताणें तांकां ताकीद दिली. देखून पेंतेकोस्ता परबेच्या दिसा पवित्र आत्म्याचे देवान येता पर्यंत ते भायर वसोंक नात. तांकां वसोंक धैर्य नासलें. भियान कुडांनी किळगान ते बसोन आसले. पण पेंतेकोस्ताच्या परबे दिसा जेन्ना पवित्र आत्मा तांचे देवान आयलो देवान बसयलेली ती सकत दैवीक सकत तांचे ते देवान आयले. देखून तो Acts chapter 1:8 म्हणटा जेन्ना तो पवित्र आत्मा तुमचेर येतलो तुमकां पूण तुमचेर पवित्र आत्मा येतलो बापान बसयलेलें देणें पवित्र आत्मा तुमचेर येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटले. बळ मेळटलें. सकट दाटे मोठे जाले पैलवान जाले वय मू गोलियात जाले. हांगा गोलियात आसले गी हांगा गोलियात आहात गी. तो आमचो भाव आसलो क्लिटस गोलियात गी. तो आमचो भाव आसा विक्रम गोलियात गी. आमी 5 जाण आसा कोणी गोलियाता बरें दिसता गी तुमकां कसं जालें बोळें. देखून आमी म्हणटा आत्म्याचें रूप घेवन सदां सासाय दैवेक सक्तेन तूं आत्म्याचें सदां सासाय दैवेक सक्तेन तूं आमकां बापाच्या आत्म्या कोरपेच्या आत्म्या बरमोच्या काळजान कोरपेची बापाच्या आत्म्या कोरपेच्या भरमोच्या काळजान. भायर वचना म्हणून तांकां ताकीद दिली. आणि ताणे म्हळे ताणें त्या बासोन्या विशान म्हज्याच तोंडांतले अशें तुमी आयकला जो हांव उदकाचें स्नान हांगा दिलें. बरें येयला ते बसयलेलें देणें कितें उदकाचें स्नान मेळ्ळें म्हणून तूं सर्गाक येता म्हणजे तूं बसा नाका. सबार जाण म्हणजे उदकाचें स्नान जालां हांव सीधा सर्गाक येता म्हणजे तूं बसून आसा. तांकां बरें येयलां कितें बरयलां जो हांव उदकाचें स्नान जुवान उदकाचें स्नान दिलें. पूण तुमी म्हजे शिस आनीक थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान घेतले. हें गरजेचें. पवित्र आत्म्याचें स्नान तुमी घेता पर्यंत तुमी बळवंत जायनात भावा भयणी. तुमी म्हजे शिस थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान पवित्र आत्म्याचें स्नान घेतल्यात अशें धमदूत सांगता मेळिल्ल्या वेळार जेजू लागीं विचारूंक लागले सोम्या ह्याच काळार वे तूं इस्रायलाचे राज पुनर्स्थापीत करतलो. हें पळय सांगता ना तरी आतांच गी ह्याच काळार गी इस्रायलचे राज पुनर्स्थापीत करतलो. ते आनीकी इस्रायलाचे राज ह्या राजवट की हांगा पळय राजकीयांत आसोंक पळयता ती. पूण जेजू कितें म्हणालो पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें जेजून तांकां जाप दिली बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळघडी समजून घेवचें काम तुमचें न्हय. ती बापाची वेळघडी ताणें निश्चित केल्ली वेळघडी. आतां पवित्र आत्मा दिवचो बापान न्ही पुतान. पूत केवळ मागतालो बापा लागीं कित्याक तो भायर सरता बापातावन. आमी वचलां हाज्या पयलें पडटा तुमच्या उडासा काडटा जॉन चॅप्टर 15:26. हो पवित्र आत्मा येता बापातावन भायर सरता. जॉन 15:26 बापातावन भायर सरता. त्या सात्विक आत्म्याक म्हणजे सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नितीच्या सूर्या उजवाड फांकय. सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नितीच्या सूर्या बापातान भायर सरता. जेजू बापातान भायर सरला. हाज्या पयलीं सांगलां तुमकां जॉन चॅप्टर 16:28.
जो आमच्या वांजेला तवस 16 आणि वळ 28 बापा तावनस भायर सर बाप आतावनच भायर सरता हांव संवसाराक आयिल्लो. हे साबार जाणां कळीत ना. आता सरकार जेजू विंगड बसून आसा वडोलच्या शिकवण येते तुम्ही ऐकले देवा सोपूत म्हणून तो बाप आतावनच भायर सरला. तुमचो पूत तुमच्या जावनच भायर सरला, तुम्ही ताका रोसूंक ना. हे समजून घेया. जेनीत प्रथम जेनीत म्हळ्यार बाप आतावन उपजाल्लो. तुमची भुरगीं तुमची रचन न्ही, तुमची भुरगीं तुमचे तावन उपजाल्ली. हे साबार जाणांक कळीत ना. आता कुडींतान उपजाल्या तर मोगातान उपजाता की ना, कुरपातान उपजाता की ना, सतातान उपजाता की ना. आता सत हांवें मानून घेताना त्या सता वरी म्हणजे ते सत येवन बिडार करता वय मोग. तो मोग कितें म्हणल्यार हांव जाणा जाता त्या मोगा मारी पात वो म्हणजे तें आयिल्लो मोग उपजाला की ना. हे साबार जाणांक कळीत ना. साबार जाणांक जायतीं सवालां. म्हाका सवालां नात. देखून हांवें केदार सांगचें सुर्यातान उपजाल्लें वत, सुर्यातान उपजाल्लें वतांत आसा दग, विंगड करूंक जायना. वत आसा, सूर्य आसा, उबी आसा. सूर्य आसा देखून वत, सूर्य आसा देखून उब. सूर्य नाचलो जाल्यार वत ना. ते बापातावन पूत, बापातावन आत्म. हें समजून घे अशें. तेन्ना आमकां सारकें कळटा बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संत. तेदळ मात आमकां समजता. आतां वाचून काड मागीर वाचच्या बदला आतां तूं वाच. मॅथ्यू 28:18-19 ऐका. मॅथ्यू 28:18-19. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, जेजूचे सांग म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी सर्गी तशेंच संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी बापान दिल्या. देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. देखून वसा आनी सुमेस्त परसांचे शीस करा. सुमेस परजांचे शीस करा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी तांकां पवित्र स्नान दिया. आमी बापा सवय पुता सवय पवित्र आत्म्या सवय एकवटताना हें पवित्र स्नान तुज्या आनी म्हज्या आमच्यान जाता. आनी आमकां एकवट येता कोण बापा सवय पुता सवय. हाज्या पयलीं आदल्या हप्त्यान दिल्लो धाकलो उडास आसा रेव आनी शिमीट उडास आसा. आनी पटी येवच्या हप्त्यान तेता इल्ली रेवमी हाडा, शिमिटी हाडा आनी इल्ली उदाकी हाडा. आनी तुमच्या मुखार कालय आनी मागीर वरा घरा गेल्ल्या उपरांत तुमकां कळटा अयो रेव आनी शिमीट घट्ट जाल्या, विंगड करूंक जायना. कोणें घट केला? बाबा कितलें बरें सांगतात उदकान. ह्या प्रमाणे पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां बापा सवय पुता सवय एकवट येताना तो एकवट आमी जोडला वय तर बापा सवय पुता सवय पवित्र आत्म्या सवय आमी पवित्र जावन जिवंक शकता. नाजाल्यार जायना. देखून सांगलें त्या एकवटान दिवची हांवें तुवें आमी. थोडी मागणी करतना म्हणटात मनांतल्या बापा, काळजांतल्या जेजू आनी कुडींतल्या आत्म्या. तशें न्ही. बापी म्हजें तें, पुती म्हजें तें, पवित्र आत्माय म्हजें तें. आमी बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या सारक्याचे आनी स्वरुपाचे. ते काले तुमकां दाखलो दिलो मात त्रिएक देवा विशयान सांगतना कशें आमचें मन आंवगी, कशें आमची काळीज आंवगी, कशी आमची कुडी आंवगी. ह्या मनांत ह्या काळजांत ह्या कुडींत आमी अनुभव करता, जानवाय अनुभव करता, मोग अनुभव करता सकत. त्या प्रमाणे कशें तिनी ह्या कुडींत एकवटल्यान तशें बापा पुता पवित्र आत्म्या सवय हांवें आनी तुवें आमी एकवट आसय. आतां पाठीवन मुखार वाचायच्या पयले वाचपान. पूण तुमचेर पवित्र आत्मा येतलो तेन्ना आतां एका पवित्र आत्मा येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटले. 32 वर्सां पयलें म्हाका अनुभव जाल्लो. आनी त्या दिसता न्हू एक घडी म्हाका अस्कत काय बगूंक ना. अयो कितें सांगचें, कितें उलोवचें, कितें करचें, कशें ना. तें म्हाका लाभिल्लें बळ, म्हाका मेळिल्ली ती जानवाय, म्हाका मेळिल्लें तें धैर्य भाव भयणीनो एक घडी हांवें वगडावंक ना. देखून निरंतरी वाळूनच आसा. जिविताची जर वाळून आसा, जानवेची जर वाळून आसा, कुरपेची जर वाळून आसा, मोगाची जर वाळून आसा, काकुलतेची जर वाळून आसा. तेन्ना आतां पवित्र आत्मा तुमचेर येतलो. तुमकां बळ मेळटले. एका घडयेक न्ही, एका दिसाक न्ही, एका हप्त्याक न्ही, एका म्हयन्याक न्ही, एका वर्साक न्ही, जिनभर. कित्याक वडोल आयकलां तुमी जॉन 14:17 कितें म्हणटा? संवसार ताका वळखना, तुमी ताका वळखतात. कित्याक तो तुमचे सवय. ऐका
जॉन तोसो 14:17 तोसो तो सतासो तो सतासो आत्मो संसार ताका घेवंक संसार ताका शकना घेवंक सकाना कित्याक संसार ताका पळयना संसार ताका पळयना ताका ताका वळखायना पण तुम्ही ताका तुम्ही ताका वळखतात वळखतात कित्याक कित्याक तुमचे सांगाता आणि तुमचे थंय तो रावता तो रावता सदां काळ रावता 16वी ओळ सांगता तुमचे सवे 16वी तवळ हांव बापा लागीं मागतलो मागतलो. तो तुमका एक मसरदार दितलो. दितलो आणि हो आय. तुमचे सवे सदां काळ रावतलो सदां काळ रावतलो देखून तुमकां बळ मेळटलें म्हळ्यार अर्थ सदां काळ तो पवित्र आत्मो दिता तुमकां कुरपा उर्बा उमेद धैर्य बळ भलायकी मात उजवाड गिन्यान समजणी जाणवाय बूध आनी ओडोल वाचला न्ही तुमी साहित्य आसात हाचे पयलीं हांवें सांगलें न्ही तुमकां जानव्याच्या बुकान 7 आनी 22 पवित्र आत्मो तुका कितें करता तुजो जिनस कसो बदलता आनी कितें पळय ते वाचून काड सांगूंक वाचूंक वेळ ना जानवेंत एक आत्मो आसा जानवायेंत एक आत्मो आसा हो आत्मो बुद्वंत तुका बुद्धवंत करता पवित्र तुका पवित्र करता अप्रतिम अप्रतिम तो जिनस्वर जिनोस्वार तो सूक्ष्म तो सुटसुडीत सुटसुडीत तो तीक्ष्ण तो निर्मळ तो नितळ तो अखंड तो दयाळ तो चतुर तो आडोंग नसो आसलेलो ऐकता ना तुमकां कशें बघता आमी आसा आमी जाल्याय पवित्र आत्मा आसा आपशान आमकां बघता हांव चतुर हांव तीक्ष्ण काले म्हळ्यार वाचले न्ही तुमी हें सकट तुजें जाता हांव पळयता न्ही पवित्र आत्म्यान भरल्यान तें हांव हें पळयता हें उतार सत ती जानवाय हांव पळयता ती बुद्धवंतकाय हांव पळयता ती चिरूकाय हांव पळयता ती चतुराय हांव पळयता ती इक्ष्ण ती समजोनी हांव पळयता पवित्र तुजें तें येयला मात्र नाजाल्यार आमी कितें म्हणटात ते बिजूड जाल्यार ल्हानशें घडलें त्या म्हाका राग येता ही मागण्यांत आसात गी की देवाचे उतार आयकोन आसात गी ही कळलें हें कळली नांवां ती कितें मात हेरां म्हाका नाटक करतात गी म्हणल्यार म्हाका बगता आतां आमकां राग उपरांत जेरुसलेमांत सगळ्या जुदेयांत आनी समारियांत आनी संसाराच्या पोंत पर्यंत तुम्ही म्हाका साक्ष दितेल्यात कोणाय मुखार साक्ष भियोंक ना कोणाय मुखार साक्ष संसाराच्या पोंता पर्यंत म्हाका तुमी साक्ष दितल्यात न्ही धर्माक न्ही संस्थ्याक न्ही वडिलाक न्ही सेवकाक साक्ष जेजूक कितें दिसता तुमच्या धर्मा विशयांत उलयनाका जाती विशयांत उलयनाका संस्था विशयांत उलयनाका सेवका विशयांत उलयनाकात वडिला विशयांत उलयनाकात तुमच्या वाड्या विशयांत या पिरगेच्या विशयांत या देशी विशयांत उलोवंक वचनाकात उलयता तर ताजी वडवीक उलया कोणाची सोम्याची पवित्र आत्मा तुमकां कळ्ळी ताची वडवीक उलोवंक लायतलो आनी कितें जातलें ताणे इतले सांगून जातस ते पळोवन आसतानाच ताका वयर वयर उबान व्हेलो बोला न्ही सांगचे आसा सांगून तांकां धैर्य दिवन तुमी रावा बापान बसयलें देणे तुमी जोडटा पर्यंत जेरुसलेम म्हटलें भायर वचनाका सांगून पळय आनी ताच्या दोळ्या मुखार आसा तो ताका वयर वयर उबान व्हेलो ताका वयर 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 उबान व्हेलो जिवंत जेजूक उबान व्हेला जैतवंत जाल्या जेजूक उबान व्हेला महिमेवंत जाल्या जेजूक उबारून व्हेला वयर व्हेला आनी तांच्या दोळ्या मुखा वयलो ताका एक कुपान लिपयलो आनी कुपान ताका लिपयला आतां कुपां वयर कोण आसा कुपान तांचेर दांपान घाललें बापान तांकां आयकाशें केलें मोगाचो पूत ताकाच आयका रे कितें सांगता तेंच करा रे मोगाचो पूत ताकाच आयका रे कितें सांगता मार्कस वांजेला वसर 9 आनी 7 कुपान तावन एक थाळो आयकलो म्हणटा हांगा आयका मार्क चॅप्टर 9:7 तितल्यार एक कुपान तांचेर दांपान एका घाले कुपान म्हळ्यार मोड कूप म्हळ्यार कळटा तुमकां मोड क्लाउड्स कुपान तांचेर दांपान घाले आनी कुपान तावन एक ताळो आयकलो कुपान तावन एक ताळो असो आयकलो हो म्हजो मोगाचो पूत कोण असो ताळो वडलो तुमी आयकलें जेजू पूत देवाचो जेजू पूत देवाचो म्हणून जायतें तुमी वय मो जायतें देवाचें उतर खाण दिलें बाबान वय मो आतां ताळो कोण आसो कित्याक बापाचो ताळो कोणा विशयांत उलयता तुजे विशयां म्हजे विशयां आमच्या विशयान गे कोणा विशयांत उलयता
ओ म्हजो पूत म्हणून आपल्या पुता जेजू विशांत तो उलयता ओ म्हजो पूत ताका तुम्ही ऐका. रुपांतर जाल्लो पेद्रुए जाकोबे जुआवे एलियागी मैजेगी कोण आपल्या रुपांतर जाल्ल्या पुता विशांत बाप उलयता कुफान तावन एकताळो देखून हांगाय ते पळयत आसतना ताका वयर वयर उबान व्हेलो आनी एका कुफान लिपयलो. ताका लिपयलो तर तो कुपा वयर सोडून गेला. तो कुपा एकलो साबार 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 कितले वर्सां म्हाका गुर्तू ना सुरवेर येत त्या कुपा वयर सोडूंक एकलो आश येतालो. जाणान कितें तुमी कोण तुमचो मांव आनी कोण आयजाया चॅप्टर 14 वर्ड 14 हांव कुपा प्रास वयर सोडटलो म्हूण बरयलां तें एका. हांव खूप अपरास उंच सडतलो. हांव कुपा प्रास वयर सोडटलो महोन्नत सारको हांव जातलो. देखून ताणें सांगलें तुमचो मांव म्हणून. चडले तो आनी ताका दंड रावल्यात तुमी. कुपा प्रास वयर सडलेल्याक दंड रावा. कोण सडला? जेजू न्ही तो लुसिफर. तो म्हणटालो मात हांव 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 सोडटा म्हण सडलाय सोडूंक जालें ताची शिमटी धनवण घालां सकला. वागोळ्याची शिमटी पळय धਰਨ वागोळ्याक वण बोटींतले खंय डोक्यार वण काडल्या बरी ताची शिमटी धਰਨ ताका वण. हांवें सांगचें न्ही रोमन्स चॅप्टर 16 वर्स 20 सांगता. रोमा घरां पयल्या 15 आनी 20 सांगता ऐका. तवळ समाधान असो देव. समाधान असो देव. सैतानाक बेगीनच तुमच्या पांयांतळा घाल मस्तीतलो. मस्तीला ताका पण जेजू कुपांप्रास वयर चडला आनी कुपांप्रास वयर आसना कोणाचे सिंहासन आसा कोणाचे आमी महिमा दिव्या देवाक महिमा दिव्या रास करता सर्गा राजा ताची स्तुती करया आमी स्तुती करया बसला तो सिंहासना आमी महिमा दिव्या देवाक महिमा दिव्या रास करता सर्गा राजा ताची स्तुती करया आमी स्तुती करया बसला तो सिंहासन. देखून ताका उभान वेलो कुपां प्रास वयर कुपान लिपयलो अशें सडत वेताना आनी आनीकी मळपाकच दिश्ट लावन आसतना धवे वस्तू नेसलेले दोग जण एकाच सणे तांचे सरशी उबे हे जाले. धवे नेसले खंय थावन आयले दुबय थावन कोण आरबी म्हण चिंतात की तुमी. जेजू वयर सर्गा सोडून वताना आनीकी वयरूच पळोवन रावल्लें पळोवन दोग जाण आंज धवे नेसले आंज देवोन येतात आनी कितें म्हणटात ते म्हणाले ते आंज देवदूत तांकां म्हणाले गलिलेयाच्या मनशानो तुम्ही अशे मळबाक दिश्ट लावून कित्याक उबे रावल्यात. वय सर्गा सोडून गेल्या तुमच्या सोम्याक कित्याक तुमी पळोवन रावल्यात. हो तुमचे मदलो वयर उकल वेला तो जेजू. तुमचे मदलो कितें गेला ताका पोर लागी वयर उकल वेला तो जेरुसलेमान दोर लागी गर्द्यांच्या गोठ्यान दोर लागी कुर्सारूम कळे लागी खंयच्या इमाजान लिपय लागी तुमचे मोकलो वयर गेल्लो तो सडिल्लो तो वयर उकल वेला तो जेजू. तो जेजू जसो तुम्ही ताका सर्गाक जसो तुम्ही ताका सर्गाक सोडून वेताना पळयला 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 दोळ्यांनी तसोच परत्यान येतलो देखून आमी म्हणटा जेजू मेलो जेजू जेवण जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू नव्यान येतलो. तो सोडून गेला तो सर्गाक सोडून गेला देखून तो सर्गार आसा. देखून तो हाच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी वाचता एफेस घरां पयल्या पत्र 1:20 कितें म्हणटा एफिशियन चॅप्टर 1:20 हेच पदवे वरवीं आपल्या पुताक ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो आनी सर्गारासान आपल्या उजव्याक सिंहासनार बसयलो. पत्यान वाच खंय बसयला हेच पदवे वरवीं आपल्या पुताक जेजू क्रिस्ताक ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला आनी सर्गाराजांत आपल्या उजव्याक सिंहासनार बसयलो. सिंहासनार ताका बसयला. आमी सत म्हणटा म्हणल्यार मागण्यांत हर एक दीस म्हणटा आमी तो उजव्याक बसोवन आसा तो बापाच्या उजव्याक बसून आसा आनी तो खंय आसा सर्गार आसा.
देखून तो जुवांच्या वांजेलांत अवसर 1:18 कितें सांगता ऐका. जॉन चॅप्टर 1:18. कोणेय देवाक केदींच पळयल्लो ना. देवाक पळोवंक जायना, ಬಾಪಾಕ ಪೊಳಂಗ್ ಜಾಯ್ನ ತೋ ಅದೃಶ್ಯ ದೇವರು ದೇಹ ಇಲ್ಲದವರು, ವರ್ಣ ಇಲ್ಲದವರು, ರೂಪ ಇಲ್ಲದವರೇ ದೇವರು. ದೇಕೊಂತಾವೆ ದಿಕ್ಕಂತಾರಂಗಡ್ಲಾಂತ ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮ, ದೇಹ ವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು, ದೇಹ ವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮ. आता वास कोणेय देवाक केदींच पळयल्लो ना. कोणेंच देवा केदींच पळयल्लो ना. पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान. तुजो पूत खंय आसा? बापाच्या गोपांत आसा. बापाच्या कोपांत आसा, फाटल्यान आसा. बापाच्या गोपांत आसा. बापाच्या गोपांत, बापाच्या महिमेंत आसा, सरगार आसा. खंयसर बाप आसा थंयसर आसा. ताच्या त्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या. बापाची आमकां वळख करून दिल्या. जेजून आमकां वळख करून दिल्या बापाची. देखून बापी आनी पुती पयलेंच जेजू म्हळ्यार देव मनीस संवसार आमच्या पयलेंच दर्शनांत दानियेलान पळयलां. आमी वाचता दानियेलाच्या बुकांत अवस्वर 7:9 आनी 10 ते बापा विशयांत, 13 आनी 14 पुता विशयांत ऐका. डॅनियल चॅप्टर 7:9 and 10 ऐका. हांव पळयत आसतना पळयत आसतना शिवासना एका जाग्यार दवरली. ती सिंहासन एका जाग्यार दवरली आनी एक जाणटो आपल्या आसनार बसलो. जाणटो म्हळ्यार जाणार. आतां जाणार कोण? किर्तन 139 वयर कितें बरलां ऐका. साम 139 वयर कितें बरलां? साम 139 देव सर्व जाणार. कोण तो जाणार? म्हळ्यार जाणतो कोण तरी. हांगा बापा विशयान गेला. एक जाणतो आपल्या शिवास आणि एक जाणटो आपल्या आसनार बसलो. आसनार सिंहासनार बसलो. ताची वस्त्रां हिमापरी धोवी. ताची परत ताका बापा खाली परत धोवत दाखयला. सगळो धोवत तुका वस्त्रांय धोवी आणि ताचे टकलेचे केसी धवे, कापसा सारखे नितळ आनी धवे. ताचे शिवासन ताचे सिंहासन एका उज्याच्या आकट्यापरी. उज्याच्या आकट्यापरी. कितें म्हळ्यार देव म्हळ्यार उजवाड. आणि ताची चक्रां जलत्या उज्यापरी. जलच्या उज्या बरी. ताचे मुखार थावन एक उज्याची न्हंय वाळटली आणि हजारांचे हजार ताची सेवा करतले. बापा विशयान ते बरयलां. मोहनात बापा विशयान, देवा विशयान. आतां त्या 6 13-14 कोण्या विशयान बरयलां ऐका. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांनी पळयत दानियल त्याच दर्शनांत रातच्या दर्शनांत पळयत आसतना मनशाच्या पुता सारको. आतां हांगा पळय आनी मनशा पुता सारको, मनशाचें रूप आसचो. कोण एकलो देव मनीस जावन आयला मागीर. ते दानियेलाक हें दर्शन मेळना केदाळा. जे संवसार आमच्या पयलें वय मू पूण त्या दर्शनांत तो पयलेंच पळयता दानियल मनशा पुता सारको. कोण एकलो मळपाच्या कुपांतल्यान येता तो. आतां चड उरलो तुमी पळयला वय मू. पूण वो दर्शनांत येवसोय पळयता. आयला न्ही दर्शनांत येवसो पळयता. मळबाच्या कुपांतल्यान येवसो हांवें देखलो. तो जाणट्याशी आयलो आणि ताका ताचेशी वेलो. ताका दिली पदवी. ताका दिल्या पदवी, महिमा. आतां दुसरे फावटी जेजू संवसाराक येताना कित्याक येतलो? कुपां बाराबर तो येतलो. कित्याक येतलो? ताजी पदवी घेवन येतलो, ताजी राजवटके घेवन येतलो, ताजी महिमा घेवन येतलो आनी मनशा कुळाची झडटी करूंक तो येतलो. पदवी घेवन येतलो, ताजी राज पदवी घेवन येतलो. देखून ते हांगा एका स्वर म्हणटा तुजी राज पदवी घेवन येताना. आयकल्या तुमी? लुकास म्हणजे वचो 23:40 आनी 40 तो सोर कितें म्हणटा ऐका. 42-43 उपरांत 42-43 तो जेजू लागीं म्हणालो जेजू तू राज पदवी घेवन येता. कशें म्हणटा पळया. परतन येतलो. कितें घेवन येतलो? तू राज तू पदवी. तुजी राज पदवी घेवन येताना. म्हजो उगडास तो. हांगा कितें बरयलां? दर्शनांत कितें पळयता दानियल? ताका दिली पदवी, महिमा. ताका दिली महिमा आणि रायपोण. ताका दिले रायपोण. सगळ्या भासांत आमी म्हणटा राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुजी अदनिया, जावं तुका सोमिया, जावं तुका क्रिस्ता. राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुका अदनिया, जावं तुका सोमिया, जावं तुका क्रिस्ता.
देखीन तो आसा बापाच्या उजव्याक. आमी वचता हेब्रेवां बरयल्ल्या पत्रां वचवार 12 आनी 2 ऐका. हिब्रूज चॅप्टर 12:2. आमचे दोळे सदांच जेसूचेर आमी खंचोया. देखून ह्या फुडां तुमचे दोळे गर्दनाच्या गोठ्याचेर, बाळोक जेजूचेर, कुर्सार उमकालच्या जेजूचेर दवर नाकात भाव बीन. कोणी सांगून केदो व्हडलो सांगून म्हाका ऐका. कित्याक देवाचे उतार सांगता आमची दिश्ट, आमची नदर, आमचे दोळे सदांच सदांच जेसूचेर आमी खंचोया. जेजूचेर आमी खंयसया. खंयच्या जेजूचेर आमी खंयसया? बरो येयला थंय. खंयच्या जेजूचेर आमी खंयसया? तसो आमच्या भावार तसो तसो अरंभ आमच्या भावार तसो अरंभ, आणि आमच्या शेवट. बोरवशाचो अरंभ, आमच्या ससनाच्या जिविताचो अरंभ आणि शेवट आणि तो शेवट आपणाक लाभोंक असलेल्या आनंदा खातीर आनंदा खातीर लज म्हूण लेखी नासतना नासतना खुर्साचे मरण मरूंक तो तयार जालो. आणि आत- कृष्णाचे मरण मेला. तो कुरीस पळयतना काली बाबा विक्रमांताच्या शिकवण्यान बरें सांगलें. तो कुरीस तुका म्हाका आमकां उडा सरता. कित्याक तुजे पुरे अपराध तुजेर पडले शिरापत. आनी कितें केल्यात? गलेशियन चॅप्टर 3:13. गलेशियन 3:13 कितें केल्यात? आमच्या उडासा काडच्या खातीर तांणी केल्लो त्याग, सॅक्रिफीस, वरयल्ले रगत उडासाच्या खातीर मात्र आमचे पासो शिराप जाल्लो जावन क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्राच्या शिरांपांतली सोडयल्या. सोडयला म्हणले गुर्त. पूण हांगासर कितें बरयता? हिब्रू चॅप्टर 12:2 मुखार वाच. आपणाक लाभोंक असलेल्या आनंदा खातीर लज म्हूण लेखी नासतना खुर्साचे मरण मरूंक तो तयार जालो. आणि आता तो देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक बसला. आता खंय बसला? देवाच्या बापाच्या सिंहासनाच्या कुशीक उजव्याक तो बसला. पदवी घेऊन बसला, अधिकार घेऊन बसला, रजवटकी घेऊन बसला. पळय न्ही देवाचे उतर फटकी सत. मागीर कोणी कितें सांगिल्लें पातें वचून देवाचे उतर सत मानता. ह्या फुडां थंय सुरू कितें बरयल्लें? आमचे दोळे सदांच जेसूचेर आमी खंचोया. ह्या जेजूचेर खंचया. जैतवन जाल्या जेजूचेर खंचया. महिमेमन जाल्या जेजूचेर खंचया. जिवन जाल्या जेजूचेर खंचया. सरकार सिंहासनाचेर बसून आसलेल्या जेजूचेर तुमी तुमचे दोळे खंचया, नदर खंचया. देखून हांवें ते कांतार केलें. नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा, भेरांत जे पेडेचेर लोटकनशा. नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा, भेरांत जी पिडेचेर लोटकनशा. जेजूक उलो मार, जेजूक लागीं सर, पांयां तळा मेळटा सोडखा. जेजूक उलो मार, जेजूक लागीं सर, पांयां तळा ताच्या तुका मेळटा सोडखा. नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा, भेरांत जे पेडेचेर लोटकनशा. नदर तुजे जेजूचेर मनशा, भेरांत तुजी पिडेचेर. देखून तुजी नदर बाळोक जेजूचेर दवरता जाल्यार तो तुका ल्हान दिसतलो, तुकाच वड करतलो. खुर्सायल्या जेजूचेर तुजी नदर दवरतल्यार विद्रूप जाल्लें तेजे मुखार तुका विद्रूप करतलें. जैतवन जाल्ल्या, महिमेवन जाल्ल्या, सरकार सोडून गेल्ल्या पर्जलच्या उजवलच्या जेजूचेर तुजे नदर दवरता जाल्यार तुजे मुखार पर्ज जळटलें. कीर्तन 34 आनी 5 ऐका. Psalm 34:5. ताचेर नदर लाया. आता ताचेर म्हळ्यार खंयच्या जेजूचेर? त्या जेजूचेर तुमची नदर दवरा आनी तुमचे मुखामळ परसळटले. येतो बावुल्ले न्ही. तुमची मुखामळा बावुल्ले न्ही. ह्या संवसारी मनशान सत ज्ञान आसून संवसारी आपूण सेवाक म्हण तुमची तोंडां कितें करिल्ली? कित्याक बावुल्ली? तुमची दिश्ट कोणाचेर दवरूंक तुमकां शिकयल्लें? तो तुमकां ल्हान दिसता. बाळक जेजूचेर तुमची दिश्ट आसल्यार कोण ल्हान? तो ल्हान, तुमी कोण व्हड? वैम त्या जिवन जाल्ले जेजूचेर दवरतना तो तुमकां ल्हान दिसता की व्हड दिसता? आनी आमकांच तितलें समजल्यार पुरो. इतलें समजल्यार पुरो. कोण की तुमी ऐकची गरज ना. हें सत जाणा जाल्यार पुरो. तुमी परस जळटल्यात. ताच्या महिमेन तुमी भागीदार जाल्यात. ताच्या जिवंतपणांत तुमी भागीदार जातल्यात. आनी खंयसर तो आसा थंयसरी आमी वचून पावतल्या. आमी वाचता हेब्रेवां बरयल्ल्या पत्रां वचवार 10 आनी 11-12. Hebrews chapter 10 verse 11-12. हर एक यासक दिसपरते आपले मण्यारपण चलयता. कोणी शिकोण ऐकून म्हजे विरोध कितले उपराटल्यार म्हाका भिरांत ना. कित्याक म्हजी नदर आसा ताचेर.
आणि तुमकां हांव सांगता तुमी दवरा तुमची नदर जिवन जाल्ल्या जैतेवन जाल्ल्या मैमेवन जाल्ल्या बापाच्या उजव्या बसून आसल्या सिंहासनाचेर थंयसर परजळच्या त्या जेजूचेर. आतां ऐका हरी एक याजक हर एक याजक दिसपोरते आपले मण्यार दिसपट्टे पणसलयता आपल्या मन्यार पणसलयता आणि परत्यान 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 तिन्स बलिदाना तीस भेटयता. बलिदाना तो भेटयता तरी ह्या बलिदानांक पाप काडची सकत सकतच ना. पूण क्रिस्तान सर काळांच्या पातका खातीर एकच बलिदान भेटयले. भेटयले आणि तो आता देवाचे उजवेशी बसला. तो आता देवाचे उजवेशी बसला. कितले कडेन बरोवन गेला. तो आतां बापाच्या उजव्या कुशीन तो बसून आसा. देखून ताच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया. म्हत्वाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 28:16-20 पर्यंत. ताणे 11 गलिलेया गेले आणि जेजून तांकां मेळोवंक सांगलेल्या दोंगरार येवन पावले. ताका पळयतच शिसांनी ताका नमस्कार केलो. तांचे भितरल्या थोड्यांचो दुबाव ताका पळयतास कोणा पळयले तांणी मेल्ल्याक गी जिवन जाल्ल्याक. आतां आमी नमस्कार करचे कोणाक बाळकाक गी कुर्सा रूम काळटल्याक गी जिवन जाल्ल्याक. पळया न्ही एक एक आमकां पवित्र आत्मा कशें दाखोवन दिता पळया. जिवन जाल्ल्याक आमी नमस्कार करीचे. तांचे भितरल्या थोड्यांचो दुबाव तवळ पर्यंत वचोंक नातलो. वडोली भावान सांगलें न्ही इतलें देवाचे उतर दिल्ल्या पर्यंत तुमचे मदें आसाच तोमास. एकलो तोमास आनी एकलो तेमास आनी एकलो कोण कैपास आनी एकलो पाल्पोनस आनी एक फोनस आसात न्ही. दुबाव नाका. डाऊट आउट डाऊट आउट बिलीव यू लिव. पळया न्ही दोनूच सुत्रां दिल्या तुमकां. बिलीव यू डाऊट यू आर आउट. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो सर्गी आनी संसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या. पळया न्ही खंयची पदवी आमी आपणायची. ती पदवी पवित्र आत्मा आमकां देण्यार रुपार मेळटना आमी पदवी आपणाचें जोडटा. कोणेय आमकां पदवी दिवची गरज ना. आज हांव अशें फाटल्या 32 वर्सांत हांव धैर्यान उलयतां देवाचें उतर परगट करता. मात न्ही तुमकां सगळ्यांक भावार्थांत चलयता जाल्यार ही पदवी म्हाका ताणें दिल्या. पवित्र आत्म्याचे ध्यान आमकां ती पदवी दिल्या, धैर्य दिलां, बळ दिलां, जन्माय दिल्या. मात्र न्ही ताणें आमकां वाटुक्ती केल्या. देखून वसा आणि समेस्त परसांचे शीस करा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी तांकां पवित्र स्नान दिया. आणि हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळूंक ताची आज्ञा पाळूंक ताणें दिल्यो आज्ञा पाळूंक तुमकां जेजून कितें सांगलां तेच पाळूंक तुमकां हांवें सांगचें. दुसरें खंयचें पाळी नाका. तांकां शिकया आणि ताणें आमकां आश्वासन दिलां. आमकां ताणें बसयलां कितें आनी हांव सदांकाळ मनशा रुपार न्ही सदांकाळ पवित्र आत्म्या रुपार बापान बसयल्या देण्या रुपार सदांकाळ संवसाराची अखेर कोण पर्यंत सांगला न्ही तुमकां. आनी तो तुमचे सवय सदांकाळ. तो कोण जेजूस आत्म्या रुपार. 2 Corinthians chapter 3:17 सांगता. वो सोमी म्हळ्यार कोण तें बरयलां. वो सोमी म्हळ्यार आत्मो. ऐका 2 Corinthians chapter 3:17. हो सोमी म्हळ्यार आत्मो. हो सोमी म्हळ्यार आत्मो. देखून आतां हें बापी आत्म्या रुपार पुती आत्म्या रुपार पवित्र आत्म्या रुपार आमचे सवय आसून आनी हांव तुमचे सवय संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे सांगत आसतलो म्हणून उगडास दवरा. आनी निमाणें इब्राहिम बयल्या पत्रान अवस्वर 1:3 आणि 4 ऐका. Hebrews chapter 1:3 and 4. हो पूत आपल्या बापाचे महिमेचो परजळ. आता वो जेजू आसा बापा सत्त परजळ, बापाचोच मोग, बापाचीच सकत, बापाचीच कृपा, बापाचेंच सारकें स्वरूप, व्यक्तित्व सैम आणि त्याच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारखे. पुरतं ताच्या बापाच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारकें तो आपल्या शक्तिवंत उतरान सगळी सृष्टी सांभाळता. होय ताच्या उतरांवर आता पुऱ्या उतरांत आटापून आसा. खाली बाबान हांगा उल्लेख केलो न्ही. जल्माल्या भुरग्याक ताणून मरच्या म्हाताऱ्याक सयत जाय जाल्यार सगळें देवाच्या उतरांत आसा म्हणून. जल्माल्या भुरग्याक आनी निमाण्या मरणाच्या तनेर आसलेल्या म्हाताऱ्याक सयत कितें गज आसा तें सगळें पवित्र पुस्तकांत आसा. देखून मनशाकुळाचे पातक धुवन काडतस तो आता सर्गी महिमेवन देवाच्या उजव्याक बसला.
कितले कडेन बरयला तो आता सर्गी महिमेवंत देवाच्या उजव्याक महिमेवंत बसला. बापाच्या देवाच्या उजव्याक तो बसला. देखून भाव बहिणी त्या महिमेंत भागीदार जावंक त्या उजवाडान सदांच आमी जिवंक वयताने बसलो तो पवित्र आत्मो जोडल्यार मात्र आमकां आमी तयार करियेत ताणें दाखयल्या सता नेतीच्या वाटेन चलोवंक मारणे संवसारांत आसतनाच बापा पुता पवित्र म्हणजे एकवटांत जिवंक आनी ते आमी जिवीत जोडलां जाल्यार मात्र आमकां खंडी जावन खंयसर बाप आनी पूत आसा थंयसर तसो पवित्र आत्मा आमकां एक दीस आपूण व्हरतलो आनी ससनाच्या जिवितांत आमकां भागीदार करतलो. तसो आत्मो देण्या रुपार आमकां सर्वांक जेजूच्या नांवान बाप दिवूं दी म्हणून आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. अर्पिता तुका सर्गेच्या बापा सर्वस्व जीवन मोजे स्वीकार तुका मोगांते कांते अर्पण मोजे अर्पिता तुका सर्गेच्या बापा सर्वस्व जीवन मोजे स्वीकार तुका मोगांते कांते अर्पण मोजे स्वीकार तुका मोगांते कांते अर्पण मोजे. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हण तुमी मागात. तुमच्या हातांचे बलिदान आपल्या आम्हाला महिमेक आमच्या निजे सर्गीच्या बहुमोगळ्या बापाक खरेंच तुवें बसयल्या त्या देण्या मुखांत म्हणजे त्या सताच्या पवित्र आत्म्या मुखांत आज संपूर्ण सताक तुवें आमकां वनपा वयल्यान तुज्या पुता जेजू थंय देखून ह्या एकवटान सदांच आमी आसूंक ह्या सताक साक्ष जावन जियोंक आनी कोणाक हें सत कळीत ना तांकां तें सत धैर्यान तुज्या उतरां मुखांत प्रगट करूंक जाय अशी कृपा आनी आदर आनी आशिर्वाद तूं आमकां दी. हे मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्प तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरण सस्नाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नेतेस आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरवीं तुवें सगळें रचलाय पथकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें दखा फाटयलोय पवित्र आत्म्यावर ओंकार म्हणजे उदाहरण ताणें कोट घेतल्यान तो मौन हेसालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुनः जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परस तुका झोडून घेतलें देखून देवदूतांनी समज भक्तां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन एका स्थळार आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्प सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा तुझ्या वैभवा हो संगीत तुका जय हो संगीत तुका जय हो संगीत तुका जय सर्वेस्पराची नावी येता ताका जय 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 हो संगीत तुका जय हो संगीत तुका जय हो संगीत तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्रात्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता
जावन दिदी आमकां आमच्या समेज गुस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कस्टमरां सोसूंक पेचात आनी उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच परीन जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणून तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियात म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान सशनी कराराचें रगत पातकाची बक्षांनी मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बाबा सगोट परगट Jesus जीवन दारा, Jesus नव्या बापा आजोच्या मरण आसन ताचे पुनः जीवन पण समी भक्ती पण उडास करता जीवित सोंडे सडवणची काल्स तुका आमी समर्पिता हांव तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता हांव जेजूची कुड्यान रगत सेवतेला आमी समेज तांकां पवित्र आत्म्या एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पर प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो म्हणजे देव परजेसो तुज्या बद्दल जेजू क्रिस्ताचो सोमी सडवंद वळखल्या बावट सो आमचे बावट गटकर तिरकर त्या एकवटांत आमी जी शंकर त्याच उजवाडांत आमी सला शंकर त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपण असो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्ट ते मेल्ल्या समेस्तांक तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कोमरे देवाच्या सांगाते मगेन धन दोतान सर काळी तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे. तांच्या सांगाता तुजी महिमंगावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपद वेदाळ बाप सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या समिया सडुंदरीच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यां बक्षिता तशेंच आमची पातकां बक्षोस आनी आमकां ताळमेळ पडोवंक दिवं. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नादार मरणांतले सताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्काच्या आशांतले मारेकार केसे पिडे शिड्यांतले सताच्या काळोखांतले सरितीच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय कुशलकाय तशेंच लानवीकाय तुमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सडून राज क्रिस्ताचे आनी भरोशानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतें सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. तुमी जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयसुबेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे खुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती देने कोडान सांबाळ. तुजे त्या राजवर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सम्याची शांती सदां काल तुमचे समय आसो. एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. समिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जट्ट्यान कॅस साडयेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखातें जावं. पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. समिया तुमचे भितरचे क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू. आमीन. जेजू मोच्या देवा जेजू मोच्या राया जेजू मोच्या जीवा मोच्या देवा मोच्या सर्वा जेजू मोच्या देवा जेजू मोच्या राया जेजू मोच्या जीवा मोच्या देवा मोच्या सर्वा वसू
बरो उजवा तुझे लागी हासा सोमिया म्हाका जिवीत दिवचें उदार जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा वचूं हांव सोदून करो मायपा तूं इश्ट म्हजो सोमिया तुजो मोग म्हजो उजवाड जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा थंयसर वचूं हांव सोदून बरी भलायकी तूंच दयस म्हजो सोमिया गूण कर म्हाका वेगी जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा प्रार्थूया बापा वर्तो संतोष आज आमकां खरेंच तुजें उतार आमकां दिता जिवीत मात्र न्ही आमकां उगडापें करता सता मिसर गोट सर्गींच्या राजाचे आनी खरेंच तुजी खरी वळख आज तुवें आमकां तुज्या पवित्र आत्म्याद्वारे दिवन बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटान तुवें आमकां हाड दवरलां सदांच तुका विश्वासीर रावंक आनी ह्या एकवटान रावन केदी दिसा आमी भायर वचन अशें सदांच स्वत्या मोगान तुजी सेवा करूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता ते आज तुजे पुता जेजूचे नवे सर्वेस पाव तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्पात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी संकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणांचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दानीचेर सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणांचेर तशेंच हांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे ओडोका